हालेलुया हाले हालेलुया. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी पवित्र पुस्तकांत वाचता नियाळटा. जेन्ना कुर्साच्या पलंगार जेजू कळटालो तेन्ना जेजून सायबिणीक आमची आवय म्हूण परगट केले. हें आमी आतां आयकुया. जोवाच्या शुभ वर्तमान 19 वळी 25 ते 27. जेजूच्या कुर्सा सोरशी ताची आवय, ताचे आवयची भयण क्लोफासाची पोतीण मारिया आनी मागदालाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपले आवयक आनी तिचे कुशीक उबो आसतल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हणलें, अस्तोरे, हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हणलें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार तावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. खऱ्यांनीच मोगाळ भावा भयणो, सायबीण माय आमची आवय. जेजून तिका आमची आवय करून दिल्या. आमी तिची भुरगीं. आनी जो जो मनीस हे मायक उलो मारता ती माय आमचें मागणें आयकनासतना रावता. जायत्यांनी हें मागणें, तेरसाचें मागणें सायबीण मायक उलो मारून केलां आनी तांचे गोरजेक सायबीण माय पावल्या. अशीच एक घडणी. एक तरणाटो भुरगो जेन्ना तांच्या घरांत रातचो तेर सुरू जातालो तेन्ना शेजारच्या घरांत तो धांवतालो. तांच्या घरांत टीव्ही नासली, शेजारच्या घरांत केबल टीव्ही आसली. देखून जेन्ना घरांत तेर सुरू जातालो ताका वाज येताली, ताका टीव्ही पळोवंक जाय आसली. तो शेजाऱ्याच्या घरांत टीव्ही पळोवंक धांवलो. कांय वर्सांनी जेन्ना ताका नोकरी लागची जाली तेन्ना बॉम्बे इंटरव्यू तो दिवपाक गेलो. इंटरव्यू फेल जालो. बोटीर कामाक वचूंक सोदी. ताच्या परदेशी फ्रेंडान जो बोटीर काम करतालो फोन मारून ताका विचारलें, इश्टा लागली रे नोकरी? ताणें म्हणलें निराशेपणान ना. त्या इश्टान ह्या तरणाट्याक सुचयलें, मागणें कर, भोव करून तेर्स कर, सोडी नाका. आनी ह्या तरणाट्याक तर खबर आसलीच की हांव आपूण तेर्स केन्नाच करिना. तर तो तेर्साक बसूंक लागलो. ताची माय आनी घरचीं बी तटाकलीं. अकस्मात आमचो पूत तेर्साक बसता तें पळोवन. पूण खुशालूय जाली. दुसरे फावटी तो बॉम्बे इंटरव्यूआक गेलो. दुसरे फावटी फेल जालो. त्या फ्रेंडान परतून ताका फोन करून विचारलें. हाणें सांगलें, हांव फेल जालो. तेर्स आनी कित्याक? तेर्सूय करून बी हांव फेल जालो. आनीक आनी तेर्स कित्याक करचो? तरी पूण त्या इश्टान सांगलें, तेर्स सोडी नाका. आनी तेर्स चालू दवरलो. आनी तिसरे फावटी तो इंटरव्यूआक गेलो तेन्ना पास जालो. ताका नोकरी मेळटा आसतना डायरेक्ट 3rd लेवलाचेर नोकरी फावो जाली. आमचे जे बोटीर काम करतात तरणाटे ते जाणात की तिसऱ्या पांवड्यार पावपाक जायते पयले 2 सकला लेवलाचेर त्रास कश्ट काडूंक जाय. पूण ह्या तरणाट्याक डायरेक्ट तिसऱ्या पांवड्यार नोकरी फावो जाली. आनी जे ताचे बरोबर बॉम्बे इंटरव्यूआक दुसरे तरणाटे आसले ते पयल्या लेवलाचेर आसले. हे भाशेन सायबीण माय आमच्या जिवितांत वावर करतात. बायगून जुजेबाजाक आमी रोजरी बॉय म्हणटा. हें नांव ताका दिलां. कित्याक लागून? कित्याक ल्हानूसतान जुजेबाजाक सायबिणीचो मोग आसलो. जेन्ना तो इस्कोलाक वेतालो आनी येतालो तेन्ना रोजराचें कोंत घेवन तेर्स कोत्तालो. जेन्ना तो श्रीलंकेक गेलो तेन्ना ताणें रोजराचें कोंत घेवन क्रिस्तांव कातोलीक लोकांक सोदलीं. कातोलीक लोकांनी पासून श्रीलंकेन तेर्साचें रोजराचें मागणें चोरून आपलो भावार्थ सांबाळ्ळो. पाद्री जातोस जुजेबाजान आपली दोपरां जोरोयली सायबीण मायच्या पांया मुखार, दिन घातली सांकवाळे आनी आपलें आख्खें जिवीत सायबिणीक भेटयलें. एक गुलाम कसो आनी शीट बरयली, गुलामपणाची शीट.
सायबीण माय हांव तुजो गुलाम जावंक सोदतां जेजूक पासून. हो आमचो मोगी, हो आमचो पात्रोन जुझेबास. मोगाळ भाव भयणीनो, हे जी रुजाय आमी म्हणटा ती रुजाय बरे भाशेन जावपाक ताचो अर्थ समजूंक, ताची खरी समजूणी आमकां आसूं भावार्थान ती म्हणूंक एकदम गरजेचें. आनी देखून भोव थोड्या उतरांनी ताचो अर्थ आनी ताचो इतिहास आमी जाणा जावंक सोदुया. पयले सुवातेर रुजार म्हणजे कितें, रोजरी म्हणजे कितें. हें उतर लातीन भाशेन रुजारियम म्हणजे रोजयांची एक बाग, रोज गार्डन. हो एक फुलांचो जेलो, अ गार्लंड ऑफ फ्लावर्स. हो ज्यो कवितांची एकठांय हाडलेली एक मेळ, अ कलेक्शन ऑफ नायस कोट्स ऑफ पोयम्स, हाचो मिनींग हो. म्हणजे आमी पळयता एक ह्या जेल्याक फुलां गुंतून आसतात ते भाशेन दर एक मनीस भावार्थान सगळ्यांक गुंतलेलो आसा आनी सायबीण मांयक बराबर घेवन तो गुंतलेलो आसा. दर एक मनीस सायबीण मांयचे भाशेन परमडीत जावंक सोदता, एक गार्डन जावंक सोदता, सगळ्याक परमड दिवंक सोदता जेजूच्या मोगाच. हें तें रोजार, ही ती रोजरी. कशी सुरू जाली? रोजार ह्या मागण्याचो रोम सुरवात आमकां सेवा धर्माचे एक मागण्या रितीन मेळटा, जाका आमी म्हणटा सॉल्टर ऑर लिटर्जी ऑफ द आवर्स ऑर डिवायन ऑफिस, पवित्र सभेचें मागणें. हातूंत 150 स्तोत्रां आदल्या कोरांतलीं वांटून घातलेलीं आसा. ही 150 स्तोत्रां मोठभाशी आनी याज्ञीक म्हणटाल्याच मागणें करतात. सो अशें दिसलें की फकत मोठभाशांक कित्याक हाचो ओत्मीक गूण मेळचो, आमच्या लौकीक भाव भयणांकूय हाचो फायदो जावचो, हें मनांत धरून ताणें सॉल्टर ऑफ द लेटी म्हूण सुरू केलो. आनी हें सुरू करून जायत्या लोकांक ह्या सॉल्टराचो फायदो जालो. म्हणजे 150 स्तोत्रां मागणें करपाचो फायदो. आयरीश मॉंक्स जे आसले, आयलंडाचे मोठभाशी जे आसले, तांणी ही 150 स्तोत्रां 3 भागांनी वांटलीं, 50, 50 आनी 50. आनीक जे मोठांत ले ब्रादर्स आसले, लौकीक भाव आसले, तांकां सांगलें तुमी 50 स्तोत्रां म्हणूंक जाय दिसाक. वो 50 स्तोत्रांच्या जाग्यार 50 आमचे बापा म्हणूंक जाय. आनी कोणाक पासत त्यो भेटोवपाच्यो, जे कोण मोठभाशी मेल्यात तांचे पासत त्यो भेटोवपाच्यो. जेन्ना आयरीश मॉंक्स युरोपाक पावले तेन्ना ही मागण्याची पद्दत थंयसर फामाद जाली. पूण सवका सवका 50 स्तोत्रां म्हणपाची सोडून फकत 50 आमचे बापा म्हणपाची पद्दत उरली. आनी 50 आमचे बापा मेजूंक रोजाराचें कोंत सुरू जालें. देखून ताका बिट्स आसा ते मेजूंक उगडास करपाक, नाजाल्यार फकत 1-2 म्हणपाक अवघड. रोजाराचें कोंत दवरल्यार सोंपें जाता, एटेन्शन चड मागीर मागण्याचेर वयता, मेजपाचेर वचून. हांगासान सुरू जालें हें रोजाराचें कोंत. सायबिणीचे भक्तीक असलेच पद्दतीचो वापर जाला. 150 नमान मरे म्हणपाची संवय सुरू जाल्ली. आनी 12व्या शेंकड्यांत जे आमी नमान मरेचो पयलो भाग म्हणटा तो पयलो भाग सुरू जालो. नमान मरे ज्या देवदूत सायबीण मांयक नमान करून म्हणटा आनी एलिझाबेथीक भेट्टा तेन्ना एलिझाबेथ सायबिणीक म्हणटा तीं उतरां हो नमान मरेचो पयलो भाग सुरू जालो. 150 पावटी हें म्हणटाल्यात. नमान मरे म्हणप, सोत मानता म्हणप आनी आमच्या बापा म्हणप खूब खूब क्रिस्ती भावार्थ्यांक गरजेचें म्हूण परगट जाल्लें. आनी देखून सगळ्यांनी ह्या मागण्याचो अर्थ समजचो, समजून भावार्थ आकारचो आनी ते नेटान उमेदीन करचें म्हूण मागणें केलें.
सवका सवका कितें जालें, ही जे नमान मरे म्हणटात ताचे वांगडा नियाळ सुरू जालो. आनी नियाळ धाकट्या धाकट्या वाक्यांनी, फ्रेजीस आनी सेंटेन्सांनी जे स्तोत्रां म्हणटाल्यात, एक एक स्तोत्रा उपरांत सायबीण मांयच्या जिविता वयर वा जेजूच्या जिविता वयर जे सोडवणीचे गूट आसात तांचेर एक धाकटे धाकटी वोड शेवटाक जोडटाले. म्हणटो स्तोत्रां म्हणचें म्हणून निमाणें स्तोत्राच्या सायबीण मांयच्या जिविताचो एक गूट वा जेजूच्या गुटाच्या जिविताचो गुटाचेर एक एक वोड ते म्हणटाले. सवका सवका ही स्तोत्रां म्हणपाचें बंद जालें आनी फकत उरल्यो कितें मागीर त्यो वोळी, ते फ्रेज उरले जे जेजूचें जिवीत, मरण, पुनर्जिवनपण दाखोळ करतात वा सायबीण मांयचे जिविताचे गूट दाखोळ करतात. 1410 वर्सांत सुरू करून 1439 पासून वर्सां मदें डॉमिनीक ऑफ प्रुसिया हो कार्तुजियन संस्थेचो वांगडी ताका सायबीण मांय दर्शनान दिश्टी पडली आनी तेर्साचें रोजाराचें मागणें, रुजाय सायबीणचें मागणें करपाक ताका आग्रो केलो. आनी तेन्ना सावन आनीक बरे भाशेन हें तेर्साचें मागणें सुरू जालें, मागण्याक नेट मेळ्ळो. ह्या बायगोतान 50 नमानमरेक 50 ह्यो वळी, ह्या फ्रेज जे सायबीण मांयच्या जिविताचेर, जेजूच्या जिविताचेर आमकां सांगतात ते जोडले. आनी देखून आमकां मागीर 50 नमानमरे आनी 50 सायबीणच्या जेजूच्या जिविताचेर ते मेळटा. उपरांत हेनरी ऑफ कालकार म्हूण आयलो, ताणें कितें केलें, हे जे 50 आसात ताचे 5 वांटे केले, 5 भागांनी ते वांटले, 10 एक एक भागांत. आनी देखून आमकां डॅकेड्स सुरू जाले, फोंड सुरू जालो. आनी एक एका कोणा पयलीं आमच्या बापा ताणें प्रार्थना घातली. सो 50 नमानमरे आनी 5 थंयसर आमच्या बापा ताणें भितर काडले. ताचे उपरांत आयलो आलान देला रोचे. आनी अदीक नेटान हें तेर्साचें मागणें फुडें व्हेलें. ताणें हे ते गूट जे आसात ते 3 भागांनी वांटले, संतोसाचे गूट, दुखाचे गूट आनी ऑर्काचे ओ मोहिमेचे गूट. आनीक जेजूचें जे जिवीत आसा ते ह्या 3 भागांनी ताणें वांटलें. इनकार्नेशन, जेजू आमचे पासत मनीस जालो आनी मनीस जावन ताणें कितें केलें तें ताणें त्या 5 मिस्तेरान दाखयलें. उपरांत आसात जेजूचें कोश्ट मरण आनी शेवटाक आसात जेजूचें जिवंतपण आनी स्वर्गार वचप. तेन्ना लुमिनस मिस्ट्रीज उजवाडाचे मिस्तेर नासल्यात. उजवाडाचे मिस्तेर जोआंव पाल दुसऱ्यान 2002 वर्साक जोडल्या आनी आतां मेळून सगळे हे 20 मिस्तेर आसा. पाप साहेब लिओ धावो जशें सुरवातेक सांगलां, ताणें 1520 वर्साक ओतुंबराचो म्हयनो तेर्साचो म्हयनो म्हूण परगट केलो. ताचे उपरांत पाप साहेब पियूस पांचवो हाणें 1569 वर्साक एक बुल्ल काडलो, म्हणजे एक शिकोवण दिली, एक परगटणी केली की तेर्साचें मागणें सगळ्या फिरगोजांनी आनी घरांनी जावचें. हें मागणें न्हूच फकत उतरांनी म्हणपाचें, पूण ताचेर अदीक ध्यान करपाचें, मॅडिटेशन करपाचें. दीस इज अ मॅडिटेटीव प्रेयर ही सेड. आनी हाचेर अदीक भर ताणें घातलो. ओतुंबराचे 7 तारखेर 1571 वर्साक नेवल बॅटल ऑफ लेपांतो, जंय टर्क्स आसात ताणें आक्रमण केलें क्रिस्ती संस्कृतायेचेर, क्रिस्तांव लोकांचेर. तेन्ना सायबीण मांयक उलो मारलो हें मागणें करून हो तेर्स करून, सायबीण मांय आमच्या आदाराक पाव. सायबीण मांय आदाराक पावली आनी ह्या बॅटलांत, ह्या झुजांत क्रिस्तांव जैतिवंत जाले. आनी देखून पाप साहेबान पियूस फिफ्थ ताणें एक फेस्त त्या दिसाक परगट केलें, तें म्हळ्यार अ लेडी ऑफ विक्ट्री. कित्याक हें झूज ते झुजलें
जोतीबंद सायबीण माय म्हूण. पूण ताचे उपरांत जे पाप साहेब आयले तांणी उपरांत तेर्साक लागून हें जैत मेळ्ळें देखून आवर लेडी ऑफ रोजरी म्हूण हे फेस्ताक नांव दिलें. 1716 वर्सा आमच्या सेवा धर्मा लिटर्जिकल कॅलेंडरांत आमचो कॅलेंडर जो आसा तातूंत हें फेस्त मागीर जोडलें आवर लेडी ऑफ रोजरी. आनी 1974 वर्सा पाप साब पॉल VI हाणें एक दाखलो भायर काडलो, एक डॉक्युमेंट जाचें नांव मारियाली स्कुल्तूस द कार्ट ऑफ मेरी. आनी तेतून ताणें सांगलें की हें तेर्साचें मागणें जावन आसा इज अ कॉन्टेम्पलेटीव प्रेयर. ध्यान करप, चिंतन करप तसलें हें मागणें. हें मागणें जितलें सोकासायेन आमी करता, शांतपणी करता, तितलो बरो प्रभाव आमचेर जाता आनी तितलो बरो फळ आमकां मेळटा म्हूण हें ताणें दाखोवन केलें. ते बरोबर हें ताणें हेंय सांगलें की एक तयारी कशी हें तेर्साचें मागणें आमी करूंक जाता आनी त्याच मिसाचे भेटेक. आनी मिसाची भेट जाल्या उपरांत मीस जेवंक हें मागणें आमकां आदार जाता म्हूण हें दाखल्यान ताणें सांगलें. ह्या तेर्साची बांदावळ कितें? पयलीं आमी सुरू करता कुर्साची कुरू काडून. सो पवित्र त्रेतवेच्या नांवान आमी हें सुरू करता. देव बाप रोसणार, देव पूत सोडगोंडार, देव पवित्र आत्मो पवित्र करणार. जो बाप ओरोम तो मनीस जालो आनी जेजू उद्देशी संपूर्ण मोग दाखयलो देखून हड्ड्याचेर संपूर्ण मोगाची खुणां. आनी होच मोग विस्तारूंक ताणें आमकां पवित्र आत्मो दिलो, आमकां गोठाय आनी बळ दिवपाक. भुजांचेर आमी ते मागता. पवित्र त्रेतवेच्या नांवान तेर्साक सुरवात आमी दिता. मागीर आसा सोत मानता. ह्या सोत मानतांत 12 सोतां आसात जे आमी मानून घेता. मुळावी सोतांत ते देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्र आत्मा. 12 सोतां उस्कुटावन आसात ती मानता म्हूण आमी दाखयता आनी आमचो बाळ तुदी गोट करता. उपरांत आसा आमच्या बापा. आमच्या बापा ह्या प्रार्थनांत 5 P's आसात. हें जेजून आमकां शिकयलां. काय बरें. आमच्या बापा हें प्रार्थन बिगिन्स वीथ प्रेज, देवाक वाखाणून. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. देवाची वाखाणी पयली. उपरांत 2nd P आसा प्रायोरिटी टू द वील ऑफ गॉड. 2nd P देवाचे कुशेक पयलो जागो. म्हजी कुशी न्हय, जें सायबीण मायन म्हळ्यार तुजी कुशी जावं. 3रे स्वातेर आसा प्रॉविडन्स. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी अशें. म्हणजे आमी देवाचेर पातयेता, देव आमकां दिता सगळें. सायबीण माय देवाचेर पातये. 4थें आसा बोगसणें, पाडन. सगळ्या मनीसकुळाक बोगसणें मेळूंक सायबीण मायन वय म्हणलें जेजूक हो बोगसण्याचो सागर दिवंक. आनी 5वे स्वातेर आसा पूण वायटांतले आमकां निवार. सगळ्या वायटांतले आमकां निवार. 5th P. सगळ्या वायटांतले आमकां निवारता त्या देंवचाराच्या चोपक्यांतले आमकां वाटावंक सायबीण मायन जेजू आमकां दिलो. मागीर आसा नमान 3 नमान मरे आमी म्हणटा. नमान मरे, नोमान हें उतर रिजॉयस, आनंद बरीत जा. वेगवेगळे भाशेन सायबिणीक म्हणलें कित्याक जशें आदल्या कोरांत आमकां मेळटा हीं सुत्रां इज्रायलाक म्हणलोलीं. सियोनाचे दुवे जेफनाय 3:14-17 संतोश बरी जा कित्याक तारोक तुजें सवें आसा, तुजें मोदें आसा. सो ही मिसियानीक जॉय सोडगुंडार येवपाचो आसा. ही हो संतोश परगट करपाक हीं उतरां वापरल्यात. नोमान. मारिया हें सायबीण मिरियम आदल्या कोरांत एक्झोडस चॅप्टर 15 आरोनाची आनी मोजेसाची भयण देवाची वाखाणी करूंक मध्यस्थी जाता, फुडारीपण घेता. सायबीण माय देवाची वाखाणी आमच्या नांवान करूंक ही फुडारीपण घेता. हें नांव सायबीण मायचें. मेरी कुरपेन बरलोली. तिका देवान कुरपेन बरलोली केली. आदिस्तान पातकां मेकळी दवरली आनी सदांच देवाच्या फावराक ती रावली. जुआंव पावल दुसरो रिडेम्पटोरीस मातेर ह्या दाखल्यान द मदर ऑफ द रिडीमर. तो मारिया म्हूण सायबीण मागीर पाचारना, हें नांव काडिना. तो म्हणटा कितें फूल ऑफ ग्रेस. कुरपेन बरलोली अशेंच म्हणटा सायबीणी. सर्वेस्पो तुजें ताय आसा. जेन्ना देव आपलें कसलें काम आमच्या भुजांचेर घालता तें सारकी पावपासून आमकां देव सांगात करता.
आदार दिता. व्हडलीं व्हडलीं कामां. मोजेसाक आपयलो तेन्ना ताणें म्हणलें हांव तुजे बरोबर आसा, सर्वेस्पोर तुजे बरोबर आसा. एक्झोडस 3:12. गिडियनाक आपयलो तेन्ना म्हणलें हांव तुजे बरोबर आसा. जजीस 6:12. सायबीण मांय येद्या व्हडल्या सोडगोंडाराक जल्माक हाडूंक जाय, सर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा म्हूण अशें बळ दिलें. तेन्ना आमी म्हणटा हांव सर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा, देव आमकांय बी करपा दिता. वस्तुऱ्यां भितर तूं सदैव आनी तुजो पूत सदैव तुजो पूत जेजू. पवित्र आत्म्यान बरोवन एलिझाबेथीन हीं उतरां उद्गारली ती मारये विशीं, जेजू विशीं. आनी मारयेचेर थारोवलें आसा देवाचें बेसांव आनी मनशाची वाखाणी हें तिणें दाखोड केलें. असलींच उतरां आमकां जुदीत चॅप्टर 13 वर्स 18 मेळटात, जेन्ना जुदीत हॉलोफेर्नस हो इस्रायलकारांचो दुस्मान ताची गोमटी कातरता. आमचो दुस्मान देंवचार ताची गोमटी कातरूंक, ताचेर झूज मांडूंक आमकां सायबीण मांय आदार दिता. देखून हीं उतरां एलिझाबेथाच्या तोंडांतल्यान भायर सरतात. दुसरो भाग आसा बायगोन मारे. बागयोंच खरेंच ती बायगोन निश्कळूंक पातकां मेकळी. देखून डिसेंबराचे 8 तारखेर सायबीण मांय निश्कळूंक म्हूण इमॅक्युलेट कन्सेप्शन हें आमी फेस्त करता. ती पातकां मेकळी तिका देवान सांबाळली आनी ती सदांच रावली. मादर ऑफ गॉड, देवाची मांय ती, जेजूची मांय. न्हूच फकत जेजूक जल्माक हाडला म्हूण, पूण ताचे नोदीक ती देवाची मांय, कित्याक ती देवाची कुशी पाळटा. मार्क 3:35. जी कोण म्हज्या बापाची कुशी पाळटात ती म्हजी आवय. सो सायबीण मांय ह्या धरून कारणान देवाची मांय जाता आनी ती आमचीय मांय जाता. विनोती कोर आमी सायबीण मांय मुखार ल्हान जाता आनी आमचे पासत माग म्हूण सांगता. विनोती कोर कोणा पासत? पातक्यां पासत. कित्याक सायबीण मांय आमचो पातक्यांचो बरमासो. आनी ह्या पासत दर एक पातकी जेन्ना तिका बराबर घेवन मागणें करता तेन्ना ती आमच्या आदाराक पावता. शी बिकम्स द रेफ्यूज ऑफ होप. परतून परतून आमी नमान मारे म्हणटा. कित्याक परतून परतून नमान मारे म्हणून आमी तांबो नासतना जेजू क्रिस्ताची वाखाणी करता. अशें आमकां पाप पावलो सवो आपल्या धाकल्यांक मारियाली स्कूल तूं सादून म्हणटा. आमी तांबो नासतना देवाची वाखाणी करता. आनी दुसरें परतून परतून नमान मारी म्हणल्यार पासून एवरी टायम वेन वी से दॅट हेल मेरी इट बिकम्स अ न्यू प्रेयर. सेम मागणें न्हू तें, उतरां जरी सेम तरी नवे नवे पावटी आमी तें मागणें करता. ताचे उपरांत आसा डॉक्सॉलॉजी, महिमा बापाक. महिमा बापाक ह्या पवित्र पुस्तकांतल्या वेगवेगळ्या भागांतलें काडलां. मॅथ्यू 28:19, रोमन्स 16:27, जूड वर्स 25. पवित्रीतेक वाखाणी दिवपाची, महिमा गाजोवपाची. ताचे उपरांत आमी गूट म्हणटा. हे गूट तुमी जाणात कशें वांटल्यात. सोमार संतोशाचे, मुंगडार दुखीचे, बुधवार ऑर्काचे मोहिमेचे मिस्तेर, ब्रेस्तार उजवाडाचे गूट, शुक्रार दुखीचे गूट आनी सोनवार संतोशाचे गूट. आयताराक आमी मोहिमेचे गूट उचारता. मायाचे 13 तारखेर 1917 वर्साक लुड्स गांवांत, फातिमा गांवांत सायबीण मांय दिश्टी पडली त्या गांव भुरग्यांक. आनी ताणें हें मागणें करूंक तांकां सांगलें एड कर म्हूण रजाय करता आसतना. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां आनिवार आमकां एमपणांतल्या वजांतली सरकार वर सगल्या ओटम्यांक भोव करून चड गरज आसल्या. ताचे उपरांत आमी म्हणटा नोमान राणी. नोमान राणी म्हणून आमी कितें म्हणटा? दाखयता की सायबीण मांय आजून पासून आमच्या सडवणीच्या वावरांत, सडवणीच्या जिवितांत हाजीर आसा. ही शोज ऑन गोईंग रोल ऑफ मदर मेरी. आनी ती काकुतीन बरलोली. पयलीं ताची आमी वाखाणी करता आनी दुसऱ्या भागांत मागीर आमचे पासत माग म्हूण आमी तिचे लागीं मागता. तर मोगाळ इश्टानू, आमी हें जें मागणें करता, तेर्साचें मागणें, तें कित्याक करूंक जाय? पयले स्वातेक हें मागणें पवित्र पुस्तकाचेर आदारून आसा. आमी आतां नियाळ्ळां की इट इज अ बिब्लिकल प्रेयर. मागीर आमी पळयता हें मागणें आमकां खूब सायबीण मांयन करूंक लायलां. फातिमाच्या गांवांत जेन्ना ती भुरग्यांक दिश्टी पडली तेन्ना ताणें सांगलें सगल्यांक पातकाचें फारीकपण मेळचे खातीर, फॉर द कन्वर्शन ऑफ सिनर्स
नवसरणी जावचे खातीर पातक्यांची हें मागणें करचें म्हूण. आनी ऑक्टोबर 30, 1970 वर्साक ताणें सांगलें, आय एम द लेडी ऑफ द होली रोजरी अशें म्हणून. तेर्साचें मागणें श्रेश्ठ रुपान पवित्रित्वेक दिल्लो एक मागण्याचो उपाय. इट्स अ ट्रिब्यूट, प्रेयरफूल ट्रिब्यूट टू द होली ट्रिनिटी. तेर्स आमचो भावार्थ धिरायता आनी पसरायता. इट स्ट्रेंथन्स अँड एनकरेजीस आवर फेथ. तेर्स एक विनोतीचें मागणें. ह्या दिसांनी आमी कोरोना व्हायरसाचेर आड झुजता. वेगवेगळ्यो आमच्यो गरजो आसात, ताचेर झुजूंक तेर्स आमकां एक मोटें हात्यार. तेर्स थांबून आसतना केल्लें उद्देगी मागणें. इट्स अ पर्सिस्टंट प्रेयर. आनी जेन्ना थांबून आसतना कोण मागणें करता, देव तांचें मागणें आयकता. आमी तें पळयता जेन्ना एक कानाची वस्तूर येता, आपल्या दुयेंत पासत थांबून आसतना ती मागता, जेजू तिचें मागणें आयकता. जेन्ना एक विधवा येता आनी एक खोट्या नितीदारा कडेन आपणाक नीत कर म्हणून मागता, जेजू तिचें मागणें आयकता, कित्याक थांबून आसतना ती मागणें करता. तेर्साक मिशनरी पावर आसा. ह्या तेर्सा उद्देशी जायत्यांचे आमी काळजां जेजू जिखूंक जाता. बायगोंद क्लेमेंट, बाळका जेजूचें तेरेस, सेंट कॅथरीन ऑफ सिएना हांच्या जिवितांत असल्यो जायत्यो घडण्यो जाल्यात, जंय ती तेर्साचें मागणें करता आनी भणकुणीत आसलेले जायते जाण तांच्या मागण्या वरवीं बरे जातात. निमाणी गोळार पडप पासून वयता आसतना तांचें जिवीत बदलता ह्या तेर्साच्या मागण्याक लागून. तेर्स मारिया आमच्या आवयचे भुमिकेचेर लक्ष घालता. माय आपल्या भुरग्यांचे मागणें आयकता आनी आमी तर जेजूच्या भाव आनी भयणी. सायबीण माय आमची माय, आमचे माय ही सायबीण माय मागणें आयकता म्हूण तेर्सांतल्यान ती दाखोवड करता. तेर्सान मनशाळ जिविताचो सुमेळ हो ताल आसा. द रोजरी हॅज द रिदम ऑफ ह्युमन लायफ. कित्याक मनशाच्या जिवितांत संतोश आसा, दूख आसा, मोहिमा आसा, हें सगळें आमी तेर्सांत नियाळ करता. वेगवेगळ्या भाशेचे मिस्तेर म्हणून. आनी तातूंत सगळे भाशेचे मनीस आसात. एकलो मनीस आसा, कुटूंब आसा, पवित्र सभा आसा, आख्खो संवसार आसा. तेर्स आमच्या जिविताच्या सडगुणीच्या गुटांचेर नियाळ. जे गूट आमी जेजूच्या मारयेच्या जिवितांत नियाळटा, तांच्या जिवितांत जालें तशें आमच्या जिवितांत जातलें. आमी मरतले आनी जिवन जातले आनी सासणाच्या सुखाक पावतले हें तेर्साच्या मागण्या वरवीं आमकां ओदीक दाखोवड जाता. तेर्साचें मागणें करतल्यांचें जिवीत नवसरता. जो कोण तेर्स करता ताचें सोका जिवीत बदलता. हें मागणें इतलें सोंपें की तें सगळ्यांनी करूंक जाता. सगळ्यां कडेन करूंक जाता. हें सादें मागणें तें. भुरग्यांनी, जाणट्यांनी, शिकलोल्या मनशांनी, अशिक्षित आसताणी हें मागणें सगळ्यांचें मागणें. तेर्स एक चार बांदता, एक वोट बांदता, कुटुंबाचो, समुदायाचो, फिरगोजकारांचो, आख्ख्या लोकांचो एक वोट बांदता. आनी तेर्स आमकां आमच्या पातकाचें फारीकपण जोडूंक मोठो उपाय जाता. सो पाप साहेबान आमकां सांगलां तेर्सांतल्यान आमी इंडल्जन्स जोडूंक जाता, पातकाचें फारीकपण जोडूंक जाता. तर हो तेर्स करून आमी हे भाशेन जिवितांत फळ मेळोवचो. कसो तेर्स करचो आमी? पयले सुवातेर बसतना न्हीद पडटा तशें बसचें न्हय. आवांतार सुसेगाद रोखडीच जाम येतली तशें आमी बसचें न्हय. जागे उरतले, नियाळ करूंक आदार जातलो तो पॉस्चर आमी घेवचो. चडूय फास्ट न्हू आनी चडूय सोका न्हू. मागण्याच्या मनान ध्यान करपाच्या मनान म्हणपाची गरज आसा. बी फोकस्ड. एक नमानमारेचेर आमचें मन आसपाची गरज आसा. कित्याक एक नमानमारी कितली गरजेची. आनी आमी तेर्स भेटयतना जायते इतिहासां पासून भेटयता. जेन्ना आमी मन लावन भेटयता तेन्ना तें मागणें डायरेक्ट स्वर्गार पावता. सो देखून मन लावन एटेन्शन धरून हो तेर्स म्हणचो. एकल्यान तो म्हणचो आनी समुदाया बाराबर म्हणचो. समुदाया बाराबर आनी प्लस इंडिविज्युअली ऑल्सो आमी ही रुजाय म्हणची. 5 मिस्तेरांतलो एक मिस्तेर तरी दिमीर म्हणचो. कित्याक दिमी घालता तेन्ना आमी थोडें प्राचीन दाखयता. सो कुटुंबान मागणें करता तेन्ना पासून एक तरी मिस्तेर आमी दिमीर म्हणचो. उगडास धरचो. जेन्ना आमी कितें बेस्ट बरें तें देवाक दिता तेन्ना बरें आमकां येता.
सो आमी जेन्ना तेर्स बरे भाशेन करतले तेन्ना बरें आमकां मेळटा. आनीक एज फार एज पॉसिबल जाता ते भाशेन रोजाराचें कोंत जें आमी वापरता तें एकूच दवरचें. इगोर्जींत एक, फॅमिली कडेन एक, बेडा कडेन एक. कित्याक लागून? कित्याक मागणें करून करून त्या रोजाराच्या कोंतांतल्यान कुरपा व्हांवता. देव हें हात्यार आपली कुरपा ओतोवंक वापरता आनी आमची जी पॉजिटीव एनर्जी आहा मागण्यांतल्यान आमकां मेवता ती ह्या रोजाराच्या कोंतांतल्यान व्हांवूंक येता. देखून कोण तो दुयेंत पडलो आमी रोजाराचें कोंत घेवन मागता ताचेर दवरता. कित्याक लागून? कित्याक तें जाता हात्यार हे कुरपेचें. तो जाता ते भाशेन एकूच रोजाराचें कोंत तुजें फिक्स्ड एकल्यान आपआपलें रोजाराचें कोंत दवरचें. तर मोगाळ भाव भयणीनो, तुमी अदीक आनी अदीक आंकवार मारेक सांगाता घेवन जेजू भाशेन जावंक देवान तुमचेर आशिर्वाद घालचो आनी सगळ्या वायटांतली तुमकां निवारचें. नमान मारे कुरपेन भरलोली सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. वस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यून मारे देवाची माय आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन.